मयेम लेक पे क्या कचरा दिखाने लाए हो असले डायलॉग हाली जग प्रसिद्ध मये तळ्यार आयकपाक मेळटात। आदीच दुष्काळ तेतून 13वो म्हयनो असले मयेम लेकाचे जाला। कोणाचे सोयर सुतक कोणाक ना। फुलां आणि बदकांनू कोयर हाली मयेचे आकर्षण जावन रावला। पळयात महेश गोवेकाराचो रिपोर्ट। आमी सध्या जे उबे आसात ते मयेम लेक व दिवचलच्यान मया वचपी रस्तो आनी फुडें मयेम लेक हे एक फामाद ट्युरिस्ट स्पॉट गोंयचे। खुबशे लोक हांगा पयलीं येताले पूण आतां कन्स्ट्रक्शन जालां ते अपग्रेडेशन जालां पूण थंयसर ट्युरिस्ट सामके कमी येतात। ताका कारणाय खूब आसा, बसी हांगा येनात। पूण आनी एक हांगासर एक समस्या उबी रावल्या ती म्हणल्यार कचऱ्याची। हांगा ह्या रस्त्यांचेर आमी पळयतात की सामको कचरो सायडीक उडयल्लो आसा आनी जे थळावे लोक आहा ते म्हणटात की एक ट्युरिस्ट स्पॉट आसा पूण लोक हांगासर कचरो उडोवन जे ट्युरिस्ट स्पॉटा कडेन जो रस्तो वचपी आसा तो सामको घाण केल्लो आसा लोकांनी। आतां कोण उडयतात, भायले लोक भितरले, ताका विचार करचो पडटलो लोकांक की अशें एक ट्युरिस्ट स्पॉट आसा थंयसर तेच्या लागीं कचरो उडोवपाक जायना। अशें आमकां गोंयभर दिसता की सगळे कडेन रोड सायड जे आसा ते कचऱ्यांनी भरलेले आसा। ताचेर विचार करूंक जाय लोकांनी आनी खंयसरूच अशी घाण करपाक जायना। अशें जे मये सारके जे गांव आसा ते एक सामके पयलीं स्वच्छ आनी सुंदर आशिल्ले पूण आतांच्या दिसांनी ते सामके घाण अशे रस्ते आमकां दिसपाक लागल्या। ताचेरूय लोकांनी आपले विचार करपाक जाय आनी थळावी पंचायत आहा तेंच्यांनी तांचेर कारवाय करपाक जाय। एक तर CCTV कॅमेरा घालपाक जाय, ना तर ते कचरो जो आहा तो उखलपाक जाय। फाटीं आमी सरपंचाकूय विचारलेलें तेन्ना तेंच्यांनी कारवाय करतले अशें म्हटलेलें। थोडे कडलो कचरो काडला पूण आमच्या फाटल्यानूच आमकां दिसता की सामको कचरो पडलेलो आसा आनी तेचेर पंचायतीन स्ट्रीक अशी एक्शन घेवपाक जाय। कित्याक तर पयलींच मयेम लेक हांगा लोक येवपाक कमी जाल्या आनी अशें जर घाण दिसली जाल्यार लोकांक आमी कितें दाखयतले, गोवा सुंदर की असो घाण आशिल्लो। हांगा आमचो हो मेन रोड आहा तो मया लेक ट्युरिस्ट स्पॉटार वयता सारको, तेन्ना हो कचरो आयज दिसता। टूरिस्ट इवन म्हणटा मया लेक में क्या दिखाने को लाया है, कचरा हमको दिखाने को लाया है अशें म्हणटा आमकां। तेन्ना लोकां कडेन एकूच विनंती आहा, तांकां हात जोडून हांव म्हणटा कित्याक कचरो रस्त्यार उडोवनाका। हो आमचो मया लेक फेमस ट्युरिस्ट स्पॉट आनी हांगा सदांच कोण ना कोण कचरो हाडून वयता। हे आमचे मयाचे लोक उडयना, हे कोण भायले कोण रावता तेच उडयता हांगा। तेन्ना तांची एकूच विनंती, हांगा रस्त्यार एक उडोवं नाकात। हो आमचो मेन ट्युरिस्ट स्पॉट। तूं पंचायतीक कितें सांगूंक सोदता? आनी पंचायतीक हांव आमच्या मया पंचायतीक सांगूंक सोदता की हेजेर स्ट्रीक एक्शन घेया म्हणून। कोणूच जावं, इवन आमचो गांवचो दिसता आमकां तेजेरूय एक्शन घेया। स्ट्रीक कोणूच जावं तो स्ट्रीक। गोवा 365 खातीर महेश गोवेकार, गौतमी गांवकार आनी ओमकार देशप्रभू।